तुम्ही पळयता गोवा रिपब्लीक 24 तास. एक 2 वीक पयलीं आमी एक टेलिकास्ट केल्लेले जे तारी म्हापसा म्हणटा ते नॅशनल हायवे कडेन एक PWDचे पायप फुटला आनी खूब जाण तेजेर जो ब्रिज आसता ब्रिजा वयल्यान त्या पायपाचेर कचरो बीन उडोवपाक लागले. म्हणून आयज हांगासर इन्स्पेक्शन करपा खातीर PWDच्यान आयलेले आसा. पळोवया ते कितें म्हणटा ते. आता हो तारी जो नॅशनल हायवे म्हापसा म्हणटा तो आनी तेज्या सकयल्या वाटेन हांगासर आयज इन्स्पेक्शन आयलेले आसा. सर आयज तुमी हांगा आयल्या. सर तुमचें नांव कितें? आनी PWD सर आयज हांगासर जे कितें लिकेज जो आसा तेज्या बद्दल सांगचें सर आमकां मातशें. आतां आमी रुटीन चॅकअपाक आयलो त्या दिसा तुमी व्हिडिओ क्लीप एक हांगचे लावट केल्लो तो पळोवपाक आयल्यार दिसून आयलो की 1000ची लायन आमची MS आसा तिका एअर वाल्व टॅपिंग पॉयंट आसा 100 mm डाया तितूंतल्यान लिकेज जावपाक लागिल्ली आसा. सो आतां एज अ मेजर म्हणून आमी ती प्रिवेंट आजूच करता म्हणजे तिका क्लॅम्प लावन टेम्पररीली क्लोज करता. ओके. आनी सर ते पायप जे आहा न्ही वयरच्यान खूब जाण तेजेर चिकन उडयता कितें कितें म्हणजे खूब जाणांनी कचरो उडयला आहा त्या पायपार म्हणजे हेजेर कितें सांगूंक शकता सर आमकां? म्हणजे खंय तरी PWDकूच ब्लेम करता. PWDन लक्ष दिवंक ना. आतां जाता कशें जनरल पब्लीक जेन्ना रोड यूज करता आतां वतना वयल्यातल्यान उडयता कित्याक सायडींतल्यान रिवर वे आसा सो तितर त्या इंटेन्शनान आपूण उडोवन वता. पण कोणा हांगा पायपलायन आसा सो तेजेर काय आमी लोकांक रिस्ट्रिक्ट काय करपाक शकना. एक आमी अवेरनेस म्हणजे जावपाक जाय की अशें उडोवचें न्ही म्हणून रस्त्याचे हेजेर. सो आमचे कडेन जाता तितलें आमी हांगा मेनटेन करपाक हें पयलीं आसा. ओके. आनी सर आनी एक आउट ऑफ क्वेश्चन आहा जी आतां PWDची कामां चलता या इलेक्ट्रिसिटीची जी कामां चलता अलग अलग जाग्यांचेर ते आतां तुमी थंय हांगा पयला आसलें क्रॉसवाडा जंक्शन आहा थंयसर रिसंटली एक पायप फुटले. म्हणजे तुमचे आनी ते जे इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट जे आसा जे कॉन्ट्रॅक्टांचे आनी तुमचें कॉम्बिनेशन नासता म्हणून काय पायपां फुटता ही? एक्चुली कॉर्डिनेशन आसा. इवन काम सुरू करतना तांकां आमी अलायनमेंटूय दाखयतात पण आनी कॅरूय घेवपाक सांगिल्लें आसता. पण खूब वेळा कितें जाता अंडरग्रावंड पायपलायन आसल्यार कॅर घेतल्यार सुद्दां एक एकदां बाय मिस्टेकली जाता अशें मुद्दम करता अशें म्हणना. पण मागीर कितें जाल्लें आसल्यार आमी तेंचे कडल्यान तें मागीर रिपेर करून घेता. या थँक्यू सर. हे पळया हे जी पायपलायन आसली ती फुटलेली आतां तेंच्यांनी पोतयेन बांदला. आतां हेज्या वयर ते आनीक कितें तरी लायतले म्हटलां तेंच्यांनी. जर आमी अशें फुडें वयता तर लास्ट व्हिडिओन तुमी पळयलेले की हांगासर वयरच्यान हो आतां नॅशनल हायवे वयर आहा हांगासर खूब जाण कचरो उडयता कितें कितें उडयता. हे पळया ह्या पायपांचेर उडयलेले आसा ऑलरेडी. हे पळया सगलो कचरो ह्यो आतां. तर पब्लिकान हेजेर नजर दिवंक जाय आनी अशें कचरो बीन उडोवपाक जायना. हे पळया